पेडणेकारांक घाई बोवाळात उद्घाटन केल्ले अर्दुकटे हॉस्पिटल नाका जाय जाल्यार आनीक वेळ घेयात, पूण सगळ्या सुविधांनी सज्ज गरजेची सगळी उपकरणां बसयल्ले आनी पुरायेन जीएमसीक लीक केल्ले हॉस्पिटल दियात. तुये हॉस्पिटल कृती समितीन मागला. हे हॉस्पिटल पूर्णपणान गोमे कडेन लीक आसतले अशें बरोवन दिवचे अशें समितीन मागला. वीज, उदक, रस्ते, अन्न, भलायकी सेवा हे नागरिकांचे मूलभूत हक्क. पूण तेतूंतली भलायकी सेवा दिवपी हॉस्पिटलाक घेवन फाटली कितलीशींच वर्सां पेडणेकारांक खास्तिको काडच्यो पडल्यो. हक्काची गजाल मागपाक रस्त्यार देंवचें पडलें, आंदोलनां करचीं पडलीं, आपल्यो मागण्यो चालीक लावपाक हायवे बंदची शिटकावणी दिवची पडली. तेन्ना खंय वचून जीएमसीक लिंक केल्लें हॉस्पिटल दितात अशें सरकारान सांगलें. पूण ह्या संदर्भात काडलेल्या नोटिफिकेशनात जीएमसी लिंक अदीक डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ अशें म्हटलेल्यान गोंधळाचें वातावरण तयार जालां. देखून सगळ्या सुविधांनी सुसज्ज आणि पुरायेन जीएमसी कडेन लिंक केल्लें हॉस्पिटलच दितले अशें बरोवन दियात अशें पेडणेकारांक मागचें पडलां. आयकात पेडणेकारांचे वतीन उलयल्ल्या ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकाराक. हे हॉस्पिटल कृती समितीच्या वतीन आयज आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आनी आमचे MLA श्री जी दारोलकर सर हांची भेट घेतली आनी तांकां आयज एक अत्यंत म्हत्वाचें अशें निवेदन आमी आयज भेटयलें. आनी ह्या निवेदनान आमी मागणी केला की तुवें हॉस्पिटल जे सुरू करपाची तयारी चल्ला त्या हॉस्पिटलांतली पूर्ण एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा, जें प्रशासन जें आसा तें अंडर GMC सकयल येवचें आनी ताची रिक्रुटमेंट सुद्दां जी आसा ती सगळी GMC सकयल येवची. आनी ह्या रिक्रुटमेंटाच्या वेळाचेर पूर्ण पेडणे तालुक्यांतल्या नागरिकांचो विचार करचो ह्या हॉस्पिटलांत जी रिक्रुटमेंट जातली ती. आमी दुसरी एक मागणी केला की आतां ज्या हॉस्पिटलाची जी तयारी चल्ला ती सगळी तयारी चलता टेंडर फ्लोट केल्यात. सो जी इक्विपमेंट बसयतली, जी मशिनरी बसोवपाची आसा ती कितलो तेंप केन्ना मेरेन ती मशिनरी बसतली आनी केन्ना ते सगळे वेल इक्विप जातले हाजो एक टायम लिमीट दिवचो आनी ते आमकां लेखी रुपांत दिवचें. आनी आमी तिसरी एक मागणी अशी केला की हें सगळें चालू करच्या खातीर जो टायम लागतलो तो टायम तांच्यांनी घेवचो आनी एग्जॅक्ट आयज जी उद्घाटन करपाची जी घाई चल्ला किंवा उद्घाटन करपाची तयारी चल्ला जी आमी पळयता वाचता तें उद्घाटन तांच्यांनी फुडें धुकलचें आनी फूल फ्लॅज जातकच सगळी मशिनरी बसतकच त्या मशिनरीच्या आदाराचेर सगळी वेवस्था जातकच त्या वेवस्थेच्या आदाराचेर हॉस्पिटल सुरू करचें आनी पेडणेकारांक आमकां सगळ्यांची आरोग्याची वेवस्थीत सेवा दिवची अशी मागणी करपी निवेदन आयज आमी ह्या तिनूय माननीय व्यक्तींक दिल्लें आसा. आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसान आमी तें सबमीट केलां, ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराच्या ऑफिसान सबमीट केलां आनी ऑनरेबल MLAच्या ऑफिसान प्रत्यक्ष कृती समितीचे सदस्य भेट घेवन तांचे कडेन चर्चा वार्तालाप केला आनी आमी ही मागणी तांचे फुडें दवरल्या. सो परतून एकदां सरकाराक आमी कळकळीची विनंती करता, तुमी इतलें केलें आमच्या खातीर, सो आनी ते वेल इक्विप आसूचे आनी सगळी तयारी जातकच तें उद्घाटन करचें आनी हें करता आसतना आमकां एक लेखी स्वरुपात दिवचें की अमक्या टायम पिरियडाच्या भितर हें सगळें जातलें आनी तुमकां ही सेवा उपलब्ध जातली. सो आनी त्याच भशेन जें सरकारान नोटिफिकेशन काडलें 9 तारखेक त्या नोटिफिकेशनान GMC लिंक प्लस डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा. सो हो जो कन्फ्युजन तयार जाला, हें जें कन्फ्युजन रेज जाला ताज्या बाबतींतूय सरकारान स्पश्टीकरण दिवचें आनी ते GMC लिंक्डूच आसतलें आनी एंटायर थिंग वील बी एडमिनिस्ट्रेटर अंडर GMC. दिस इज वॉट वी आर डिमांडिंग अँड दीस डिमांड शूड बी फुलफिल बाय द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर अँड आवर MLAs. थँक्यू. मजगती तुये हॉस्पिटल कृती समिती आणि हेर पेडणेकारांनी सरकारी अधिकाऱ्याबरोबर चर्चा करून आनीक खोलेत वचपाचो यत्न केलो. अधिकाऱ्याबरोबर उलयतना कळ्ळें हॉस्पिटल सुसज्ज जावपाक अजून कांय म्हयने वयतले. तशें आसत तर परत अर्दकुट्या साधन सुविधा सयत हॉस्पिटलाचें उक्तावण करपाची घाई कित्याक करतात? पेडणेकारांक अजून ह्या प्रश्नाची समाधान करपी जाप मेळोंक ना. लॅब स्टार्ट जातले आनी अल्ट्रासावंड जातले बरोबर. ताका फक्त एक्सरेक मातसो टायम लागतलो आमकां, ताका म्हयनो 1.5 म्हयनो सुमार वयतलो. तशेंच इमर्जन्सी सर्विसीस आनी ते वांगडा स्टार्ट जातले. तशेंच मेडिसीन आनी गायनेक वॉर्डूय अरावंड 1.5 म्हयनो स्टार्ट जातलो. दोन्ही OT आसा पळय तेजें काम मे पर्यंत सोंपतलें आनी इमिजिएटली मागीर आमी हें स्टार्ट करतले सर्जरी. दीस इज द बेसीक प्लॅन. ते शेड्यूल आनी कितें सर 2 तारीख आतां एक्झॅक्टली कितें जातलें सर सुरू मातशें? इनॉग्रेशन स्टार्ट जातलें आनी OPD स्टार्ट जातलो 13 OPD. 13 ऑन द स्पॉट. ऑन द स्पॉट म्हणजे तांकां डेज दिल्ले आसा त्या दिसा प्रमाणे जातले. OPD जालें सर न्ही, एडमीट करचें आसलें मागीर थंय खंयचें OPD जालें न्ही समज. हय हय
पेशंटाक Emergency कितें आसा? ऍडमिट एज ऑफ नाव तरी सद्या थंय ओल्ड हॉस्पिटलान म्हणजे CHCन पूण 1.5 महिन्या भितर हांगासर स्टार्ट जातलें. समजा फाल्यां एक तुमी मेजर कितें जालें हांगा हाडले पेशंटाक 2 तारखे उपरांत मागीर तेची सगळें ट्रिटमेंट कॅज्युअलिटी 1.5 म्हयनो म्हटला न्हू, ताका ते एक्सरे बीन स्टार्ट जावंक जाय. कॅज्युअलिटीज फंक्शनिंग फक्त ओपनिंग करता हे म्हणजे जुने हॉस्पिटल हांगर शिफ्ट करता अशें ना ते CHC न्हू, हे हॉस्पिटल CHC थंय उरतली. सेवा कितें जातली आतां 2 तारीख आनी कितें सुरू जातलें ओपीडी तुका एक्स्ट्रा ओपीडी न्हू, प्लस GMCतल्यान डॉक्टर येतले पूण हांगा. परत GMCक व्हरचेच पडले कितें एमर्जन्सी चड आयले जाल्यार पळय, फाल्यां तुमी खंयच्या हॉस्पिटलान वचा, एक सर्टन प्रत्येक हॉस्पिटलाचो एक लेवल आसता. सारकेंच कोण सारको मनीस हे पावल्यार ताका एज ऑफ नाव न्हू, फुडें वता ताका GMCतल्यान ना डबल त्रास जातलो म्हणटा. हांगा येवन मागीर न्ही समज बांबळ वचचें पडलें न्ही, पेशंटाक डबल त्रास किंवा वांगडा पडून कसलो म्हणटा तुमी, कसले केसीस? हांगा ओपीडी रिफर केलो खंय ताका हांगा जावचें ना. ओपीडी म्हणजे कितें? ओपीडी तुमचे जे नॉर्मल ओपन हे आसता ते कॅज्युअलिटी 1.5 म्हयन्यान 1.5 म्हयन्यान ज्यो बेसीक आसा त्यो हांगासर जातल्यो. ज्यो बेसीक लेवलचे जे ट्रिटमेंट आसा जातले. सारकी सिरियस केस जाल्यार ताका व्हरोंकूच मागीर इतले घाय कित्याक करतात? मागीर एकच करा ओपनिंग 2 तारखेक ओपीडी करून मागीर GMC कित्याक म्हणटा? गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतला. तुवें हॉस्पिटल कृती समितीन गेली 2 वर्सां हो जे हॉस्पिटल सुरू जावचें हेजे खातीर वावर करता. ही समिती सगळ्या पेडणेच्या लोकांची जे हॉस्पिटल बांदलां ते हेतूनच ते सुरू जावचें. आतां आतां आयकूंक येता ते भाशेन आयकूंकूय न्हय, ते काल डिक्लेरूय केला CMन की 2 तारखेर हॉस्पिटल सुरू करता म्हणून. आतां 2 तारखेर CM कित्याक सुरू करता? तेजी टेंडरां जी काडली आसा जी हॉस्पिटलाची मेन टेंडर्स आसा स्टेरायल सिस्टम, मागीर मेडिकल गॅस आनी ऑपरेशन थिएटर्स हाजी टेंडरांक अजून वर्क ऑर्डर जावंक ना. ताका 3-4 म्हयने तांकां पिरियड आसा कंप्लिशनाक. म्हणटकीर तेजे पयलीं हे हॉस्पिटल कित्याक सुरू करता हें कळना. सुरू करता म्हणल्यार हेजे 9 ऑक्टोबर 2021 प्रेझेंट CM जो आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणें तेजें इनॉग्रेशन केल्लें इनकम्प्लीट हॉस्पिटलाचें. आतां परतून 2 तारखेर इनकम्प्लीट हॉस्पिटल कित्याक सुरू करता? हो एक कांय हें ना. म्हणजे तो हॉस्पिटल आमी म्हणटा कितें, तुमी हॉस्पिटल 3 म्हयने जाय न्हू, 3 म्हयन्या जातूंत ग्रँड ओपनिंग करा, ग्रँड इव्हेंट करा. आतां जर हांगासर केलें वार्ड तुमचें सारकें आसचें ना, जस्ट OPD जातली. OPDन एक मनीस थंय म्हणजे ताका आसा तेंच चलतलें, ताका रेफर करचो पडटलो खंय तरी. एक्सरे ना, एक्सरे करपाक आनी 1 म्हयनो लागता हांगासर. आतांच तेंच्यांनी ते एक्सरेचो जो रूम आसा त्या रुमान डायलिसीस जातली, ती डायलिसीस शिफ्ट केल्या. म्हणटकच तो आतां 1 म्हयनो ताका जाय तांकां ते रेडिओलॉजीचे सगळे हे बसोवपाक. आतां घाई कित्याक करता हें कळना. आनी दुसरो डिमांड आसलो आमचो की तांच्यांनी नोटिफिकेशन काडलां की हे GMC अंडर चलतलें म्हणटा, पूण नोटिफिकेशन क्लॅरिटी ना. ती क्लॅरिटीचें नोटिफिकेशन परतून काडूंक जाय तांच्यांनी. हे जो इंचार्ज कोण आसतलो ते म्हणटा की मेडिकल सुप्रिटेंडंट हेजो इंचार्ज आसतलो, पूण ताची नोटिफिकेशन जाय, आमचें क्लॅरिफिकेशन आमकां जाय, रिटर्न क्लॅरिफिकेशन जाय, तें ना. प्रश्न फक्त कृती समितीचो जो प्रश्न इतलोच आसा की तुमी 2 तारीख कसली घाई करूंक सोदतात. सो आमी कितें म्हणटात, जर तुमी 2 तारीख OPD चालू करतात हितून जाल्यार चालू करात, म्हटल्यार इनॉग्रेशन करूंक नाका. कारण की एक पार्टी हांगासर लागलेली आसा आनी जो करंट आमचो चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणीनूच ते इनॉग्रेशन केल्लेलें 3 वर्सां पयलीं. सो आमचो फक्त मागणी एक आसा की तुमी ग्रँड इनॉग्रेशन मागीर करात. म्हटल्यार सद्या OPD चालू आसुनी पयलीं सगळे सुविधा ते लोकांक पुरयात आनी ते सुविधा सगळ्यांक लोकांक दियात. कारण की हे सुविधा दिवपाक हांकां 4 ते 5 म्हयने आनी सुबेज लागतले. सो हेंची घाई गडबड कित्याक आसा ती कळना. दुसरें म्हणजे इन्स्पेक्शन. जेन्ना एक इन्स्पेक्शन जाता हॉस्पिटलाचें तेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंट खंय आसा, हेल्थ मिनिस्टर खंय आसा? इन्स्पेक्शन जाताना साद्या रिजनाक हेल्थ मिनिस्टर जेन्ना तुमकांच खबर आसतली हांगासर कसलो तरी शिबीर जाल्लो, ते शिबिराचें उद्घाटन करूंक येयल्लो हेल्थ मिनिस्टर, जाल्यार आतां हेल्थ मिनिस्टर खंय न्हिदला? हेल्थ मिनिस्टर कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना? तो आपले जबाबदारी पासून कित्याक पळटा? हेल्थ मिनिस्टराचो एक सुद्दां स्टेटमेंट येयना ह्या बद्दल ना. तेजी एक्चुअली इट वॉज हीज रिस्पॉन्सिबिलिटी. तेणी हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें, तेवूय डॉक्टरांक घेवन, लोकांक न्हू. कारण की पळोवंक जाय आसलें फेसिलिटी कितें आसा. कित्याक फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार कोण आन्सरेबल? हेल्थ डिपार्टमेंट आन्सरेबल आसतलो काय आमी चीफ मिनिस्टराक विचारपाचें? सो सिरियस तेंच्यांनी सगळ्यांनी सिरियसली घेवपाचें. लोकांक कडशी खेळ करपाचो न्हू. जे 2,000-2,500 लोक ते रस्त्यार उतारलेले ते बश्टेत उतरोंक ना.